नमस्कार. येवकार सगळ्यांक. नवे वर्साची सगळ्यांक परबी. तुमचे मदीं आयज हांव जे उलोवणें करता आसतना कदाचित हांव चुकलो किंवा जे हांवें उलयलें तें लोकांक थोड्यांक बरें दिसतलें किंवा वायट दिसतलें. पयली सुवातेर हांव माफी मागतां की हांव समज चुकलो जाल्यार उलोवपाक. जें उलोवपाक आयलां लोकांचो डिमांड आसा आनी खास करून मनाक दिसलें की हें उलोवपाक ह्या खातीर हांव उलोवपाक आयलां. सांगेचो भाग म्हणल्यार चडांत चड आमचे एसटी बांदव आनी ह्या समाजाक वयर काडपाक जाय. आयज सरकाराच्या माध्यमांतल्यान 24, 25 आनी 26 जानेवारीक आदिवासी मेळावा हो सांग्यार वाडेच्या पंचायत क्षेत्रांत घडोवन हाडपाचो आसा आनी ह्या खातीर मुख्यमंत्र्याची भेट जाली. सुभाष फळदेसाय, सांग्या वयले पंचायतींतले सरपंच थोडे, बाकीचे लिडर्स म्हूण सुभाष म्हणटा आनी आमचे एसटी बांदव. मुख्यमंत्र्या बरोबर हो फोटो व्हायरल जालो. पयले सुवातेर जेन्ना आमी हें उलोवणें करता आदिवासी मेळावा ह्या खातीर पयलो फुडाकार घेवपाक जाय आशिल्लो तो रमेश बाब तवडकरान. कित्याक तेजे कडेन हो ट्रायबलाचो पोर्टफोलिओ आसा. मुख्यमंत्र्याच्या कॅबिनेंतल्यान जो फोटो आउट जालो, सुभाष फळदेसाय मुख्यमंत्री आनी रायट आनी लेफ्ट सांग्या वयले एसटी लिडर्स अशें न्यूजांनी फ्लॅश जालां. मनाक दुखता आनी आमी हें उलोवपाक आयला. जे सुभाष फळदेसाय गेल्या झेडपीच्या इलेक्शनाक जेणी काम केलें तेच एसटीचे लिडर आमकां ह्या फोटवांनी दिश्टी पडटा. जे लिडर्स सांग्या वयले आमी एसटी म्हूण पळयता ते लिडर्सांक आपोवणें दिल्ली ना गाय. ज्या लिडर्सांक मुख्यमंत्र्याची भेट आसा म्हूण सांगली ना गाय. ज्या लिडर्सांक 24, 25 आनी 26 तारखेर आदिवासी मेळावा आसा म्हूण इन्विटेशन ना गाय. हे सगळें चर्चेचो विशय आसा. दूख ह्या बाबतींत दिसता की ना ट्रायबल मिनिस्टर थंय ना सांग्या वयले इतर एसटी कम्युनिटीचे लिडर्स थंय. फक्त सुभाष फळदेसाय जेणें झेडपी इलेक्शनाक काम केलां किंवा बाकीचे इतर पंचायतींतले सरपंच जे कोण एसटी बांदव आसा तेच ह्या फोटवांनी दिश्टी पडटा. जें आमी उलोवणें केलां तितूंत कदाचित आमी चुकले आसतले. सो आमी जें उलयता ते बाकीचे इतर जे सांग्या वयले एसटी लिडर आसा तेणी विचार करचो की सरकार जेन्ना खंयच्या फेस्टिवलाक पयशे दिता ते आमचे टॅक्स पेयरांचे आसा. ह्या खातीर प्रत्येक जो एसटी बांदव आसा तो थंय लिडर तेजे ते फेस्टिवल. सो कितें चुकलें जेणे गोवा फॉरवर्ड काँग्रेस किंवा लायक मॅन्डेट जेणी एक अलायन्स घडोवन हाडलें आनी आपल्या कॅन्डिडेटाक जिखोवन हाडपा खातीर प्रचाराक ते गेले. ह्या एसटी लिडरांक हें आपोवणें ना काय कितें मुख्यमंत्र्याक मेळपा खातीर? हे एसटी लिडरांक ह्या आदिवासी मेळाव्याक खंय तरी कॉन्फिडन्साक घेतली ना काय कितें? सो इतलेंच आमकां दिसून येता की जबाब जाय सांगेच्या आमदारां कडल्यान की ह्या बाकीच्या इतर लिडर्सांक जेन्ना तुमी मुख्यमंत्र्याची भेट घेतली, जे लिडर्स तुजे बरोबर आसा, बाकीच्या इतर लिडर्सांक घेवन भेट करपाचे तुज्या मनाक कित्याक विचार आयले ना? कित्याक तुका दिसता की हे लिडर्स आपले बरोबर ना काय कितें? ह्या लिडर्सांनी आपल्याक ह्या झेडपी इलेक्शनाक प्रचार केल्ले ना काय कितें? सो अशें समज तुजो समज आसा जाल्यार ही मोठी चूक आसा. आनी ह्या खातीर हांव मागतां जो आदिवासी मेळावा जावपाचो आसा, एसटी लिडर जे सांग्या वयल्यान म्हाका पळयता, हो तुमचो फेस्टीव हे 3 दीस तुमचे आसा. हो आदिवासी मेळावा तुमचो आसा. हितूंक बीजेपी, काँग्रेस किंवा गोवा फॉरवर्ड बाकीचे इतर पार्टी ना. हितूंक फक्त आमकां एसटी बांदव दिश्टी पडटा. तेंचे खातीर हो मेळावा आसा. सो कितें चुकलें? जे लिडर्सांक आपोवणेंच ना, जे लिडर्स मुख्यमंत्र्याच्या भेटीक ना, फोटवार दिश्टी पडना, तेंचें कितें चुकलें? इतलेंच चुकलें काय कितें की तेणी ओपोजिशनाच्या लिडर्साक खंय तरी प्रोमोट केलो, मतां मारली आनी फायट दिली आनी 19 मतांनी जी डिफीट जाल्या, जी राजेश्री राजेश गांवकर जी जिखून आयल्या, इतल्याच खातीर सुभाषाक राग काय कितें की बाकीच्या इतर लिडर्सांक घेतना आसतना सुभाष फळदेसाय मुख्यमंत्र्याक मेळ्ळो. सो हांव मागता लोकां कडेन सांग्यार एकजुटीन रावपा खातीर आमचो ह्या ग्रामीण भागांत खुबशे एसटी बांदव आसा, हांकां प्रमोट करपा खातीर जेन्ना हे
आदिवासी मेळावा घडोवन हाडला जाल्यार प्रत्येक जो लिडर आसा एका तितलोच थंय इम्पॉर्टंट आसपाक जाय. पूण मन जे खातीर दुखता हांगा सांग्यार म्हणलें की फक्त टार्गेट केल्ली वता. तो आमचे बरोबर ना त्या खातीर तो लिडर न्ही, तो आमचे बरोबर ना ह्या खातीर ताका आमी इम्पॉर्टन्स दिवप न्ही. हीच चूक आमी प्रत्येक फावटी पळयता. ह्या खातीर एसटी बांधवांनी जागृत जावपाक जाय की ज्या तरेन हे सर्टन लिडर्स मुख्यमंत्र्याचे भेटीक गेल्या आमकां दिसून येता की बाकीचे खुबशे लिडर थंय मिस करता जेणे सांग्यार काम केलां आनी जांकां सांग्यार लोक लिडर म्हणून पळयता. सो अशा लिडरांची कितें चूक जाली. सो हांव मागतां जनते कडेन विचार करा आनी तुमी विचार करून हे जे आदिवासी मेळावा आसा त्या खातीर जे आयज प्रमोशन चल्लां हे फक्त राजकारणाचो पार्ट काय खरेंच आदिवासी जे आमचे बांधव आसा तांकां एक जाग्यार हाडून त्यांचो विकास करपा खातीर किंवा हे जे फेस्टिवल त्यांचे खातीर आसा ह्या खातीर बाकीचे इतर आदिवासी किंवा एसटी बांधव कित्याक थंय लिडर म्हण पार्टिसिपेट ना हेजें उत्तर म्हाका दिसता सांगेचे आमदार सुभाष फळदेसाय कडल्यान जाय. सो हांव मागतां जनतेन विचार करचो. आमी हितूंक झगडी लावन घालपाक ना कित्याक आमी जेन्ना दाखयता विचार करून हे सगळे जाणून घेवन आमी हेजेर भाश्य केल्लें आसा. सो हांव मागतां समज कोणाक हें दुखलां आसतलें माफ करचें. समजा आमी उलयता तेन्ना आमच्या माध्यमांतल्यान आमी एक ट्राय करता की जे कितें घडामोडी आसा तुमचे पर्यंत पावोवपाच्यो. आमी जें उलयता तें म्हणटा की सगळेंच रायट आसतलें किंवा कितें रॉंग आसतलें तितून भितर तुमी अंडरस्टँड करून घेवचें कित्याक आमी शिकता आनी ह्याच खातीर आमी म्हणलां की न्यूज दाखयला हेजेर तुमी विचार करा. समज आमी जें उलयलां जाल्यार कमेंटांनी कमेंट दिया, लायक करा, शेअर करा आनी उयफा सांगेम फोरमाचेर तुमकां समज हे न्यूज मेळपाक जाय जाल्यार रेड बटन युट्यूबाचेर वचून क्लिक करा. तुमचो आमचो साथ सदांच आसतलो आनी ह्याच खातीर उयफा सांगेम फोरमान जे 20,000 इतले सबस्क्रायबरांची वाटचाल केल्ली आसा तुमचे खातीर अनेक फावटी सगळ्यांक म्हणटलो की नव्या वर्साची शुभकामना परबी आनी इतली सांगून सगळ्यांक म्हणटलो की आमी मुखार एकजुटीन रावया, सांग्या खातीर वावुरया आनी हे गोंयचे खातीर आमचो वावर करया. देव बरें करूं. नमस्कार. थँक्यू.